नमस्कार हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां एरा टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। सोमारा दीस सकाळीं गटाराचेर वयर धांपलेलें बेत्याचें घालेलें दापडें कोसळून पडलें ताचे वेल्यान कंत्राटदाराचे हुशारकायेचो आनी स्मार्ट सिटीच्या अधिकाराचो दुबाव आयलो। सिवरेज हाचो चेंबर बांदूंक त्या जाग्यार कोणल्या उपरांत अधिकाऱ्याची बेसरमाय दिसून आयली आनी ताणें तो जागो अदीक भिरांतीचो आनी शार उणें स्मार्ट करून दवरलेले नोंदरेक आयले। Days now. Yeah. What is the situation? So now they had excavated the site for the sewage chamber. Because of the continuous rainfall, that drain has collapsed. Now our priority is actually the temple that is here. So what we've told the contractor to do is basically backfill and take the interest of the temple first. Because later they can do the reinstatement of that. So they will bring a JCB, they will clear the drain. Once the drain is cleared, they will put shoring against the temple structure just to protect it and make sure that it's fine. As of now, that is our main priority. As and then the work will continue. It's a minor issue there. But Mayor, being a normal person, we could make it out. Yesterday we had done a special report also on this thing. When you go digging just below the new drain which was made, so it is obvious it will going to fall. So being an engineer, they couldn't see this thing. I can't see for there this thing. No, because being a normal person, we Even could I can see see. it that it will fall. See, the only time contractors do their work properly is now when they stand to lose money. So they have to keep correcting and they will keep bleeding money also now. That's when they start learning their thing. Yeah. So we've told the contractor will give you all a briefing on as to the timelines. But once the operator comes here, he will clear that. And once that is done, we have told him to protect the temple first and foremost. This can the chambers can take its time. We told him to take care of this first, and then they can start to work on the chamber. Temple as well as banyan tree also Yes, is in danger. Yes, that is our priority first. Yeah. The drain can be done at any Banyan point. tree is going to fall, then it will create a damage to this government quarters also. Exactly, and they have the pavements and everything that you can see also now. Let him take care of those interests first, and the drain can be constructed. Have you spoken to engineer right now? I spoke to the main contractor, Yeah. the owner of the thing. So he will be here shortly. He's stuck in some thing. So he'll do basic proper timelines as to when. ते लागी आशिल्ले आनी हांगा देवळा समोर आशिल्ले ओके कसले ते अचानक कोसळ्ळे कोणाक कितें लागलें अशें पडलें तुमी ना आनी देवळान लोक असले देवाक आयिल्ले लोक आज सोमार न्ही कोण आशिल्ले चार पांच लोक आशिल्ले कोण आशिल्ले चार पांच लोक हां कोणाक काय जावंक ना हां समोर पडले ते ताका ट्रॅक गेला पूण एक्चुली सोमारची हांगा गर्दी आसता न्ही समाजाची गर्दी आसता पण आता काम चालू आसा म्हणून कळना लोक कमी येतात सगुण फॉर हेरल्ड टीव्ही उस्को करपाचे गजालीन मांडोवी नदीच्या उदकाचो रंग बदलून सिवेजीच्या काळ्या उदका परी जाला। कचरो आनी सिवेज तशा तशी मांडोवीची नदीन उडयतात ताका लागून त्या उदकाक मार बसला। लागू जावपी अधिकाऱ्यांनी हे गजालीक नदर आड केल्या जाका लागून पणजेच्या नागरिकांक हुस्कोचाक लागला। Mandvi River, which was known for its purity and quenching the thirst of Goans, but in return the river has received nothing but garbage and sewage. The river has turned into dark, black water indicating a high level of pollution and has been giving out a disgusting odor of sewage. The citizens have raised concerns, but the authorities have shown no interest in this matter. The authorities have left the city in shackles through their work and now the river is in danger. धोको बसपाचे एके घडणेन मडगांवचे नगरपालिकेचे बागेन एक गोंयकार काळी वखदां घेताना आनी आपणाचेच गुणगीन आसतना दिसलो। बागेन आसलेल्या हेरांनी ताची ही कोन्नी पळयतच तांणी वेगी वेगी ताची खबर मडगांवचे पुलिशेक कळीत केली। पुलिसांनी रोखडीच ते बागेन भेट दिली आनी त्या मनशाक सांपळावन आपणाच्या ताब्यात घेतलो। आज मला गार्डना आम पळयला की दोग जाण कसले तरी इंटॉक्सिकेशन करताले कसले तरी सबस्टन्स कितें खबर ना आमकां ड्रग्स ते काय कितें खबर ना पण इट वॉज इंटॉक्सिकेटींग हें सामकें ते जे तांचो बिहेवियर पळयलें जाल्यार सामकें सॉर्ट ऑफ इंटॉक्सिकेटींग मेटेरियल आशिल्लो हें सामकें शुअर आसा आनीक सामकें ते कितें तरी एक हातून डब्यान आनीक लुकटान अशें करून रॅप करून ते कंटिन्युअसली अशें वास घेत आसताले आनी ते स्वता सांगता आज का दवा है म्हणटा ते आमचे समजला सो वायट दिसता सांग म्हणल्यार भुरगे सामको म्हणल्यार आनीक तो एकलो बरो कोंकणी बी उलयता मायग्रंट तो कितें खबर ना पूण एटलिस्ट हांगा बरो जायते वर्स सेटल जाल्लो आसतलो कित्याक ताजी कोंकणी एकदम प्युअर आशिल्ली पळय आनी ल्हान भुरगे आसा 27-28 वर्सां भुरगे आसतले पूण हे भाशेन हे जिवाची वाट लावप हें आमकां एकदम वायट दिसता आनीक गार्डनाकूय बी आतां हें चलता जाल्यार हें खंय तरी सारकें जायना अशें दिसता आमकां
आनी म्युन्सिपालिटीनूय मातशें हेजेर लक्ष घालपाक जाय की असली एंटी सोशल एक्टिविटीज चलपाक दिवपा शिरी पडना सांगपा वयल्यार. आनीक हांव मागता की भुरग्यांनी एटलिस्ट हे भाशेन असले आपली लायफ हे भाशेन पिड्यार करप हें सारकें न्ही. पुलिसान तेका व्हेला आनी कितें तें इन्वेस्टिगेशन केलें जाल्यार कळटलें वॉट वेदर इट इज सम सॉर्ट ऑफ अ ड्रग काय कितें काय म्हणटा. बट इट इज साम इंटॉक्सिकेटींग मटेरियल हें सामकें प्युअर आसा आनी तो उलयता तेजेरूय सांगता सामकें आप जाय जाल्यार घेयात तुमी घेया केन्ना हें जावपा ना म्हणटा विसरपा ना असली भाशा उलयता ते. सो हाजेर दिसून येता ते कितले सुमार ते एडिक्टेड जाल्ले आहा ते ह्या सबस्टन्सान. उत्तर गोंयच्या कास्तारांनी पयलीं खंयची कामां हातान घेवंक जाय हो प्रोस हेरल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारलो. तांणी उक्तायलेलीं मतां तुमच्या मुखार मांडटा. खरें सांगपाक म्हणत जाल्यार नॉर्थाचो MP आनी सावथाचो MP खंयची पार्टीची आयली म्हण तें पळोवपाचें ना. ताणें ऑन प्रायोरिटी बेजीस हो जो पळय हो आसा इशू उदकाचो मादय रिवर ताचेर पयलीं सॉल्व करपा जाय आनी गोंयकारांची जी पळय ताण आहा ती भागोवपा जाय. तो सामको मेन इम्पॉर्टंट घेवपा जाय नंबर 1 पयलो. दुसरी घेवपा जाय नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया कडल्यान रस्त्यांची सर्वे करपा जाय. हे रस्त्यांक इतली एक्सिडेंट कशी जातात हे रस्ते तुगेले शेड्यूल प्रमाणे करतात काय हे कॉन्ट्रॅक्टर तांकां जाय तशें करतात. त्या रस्त्यांक कन्केव कन्वेक्स जी पळय वॉल्तां आहात ती सारकी आसात एज पर गायडलायन्स आसा CPWDच्या काय कितें तें सगळें पळोवपाची अत्यंत गरज आसा. तिसरी गोश्ट प्रत्येक सिटी भितर आमकां पार्किंग ना. पार्किंग ना तेन्ना हांव MP कडेन मागता तुमी MP फंडांसून व्हडले व्हडले जागे घेवचे आनी सिटी भितर पार्किंग करची. जावं पणजे म्हापसा फोंड्या मडगांव इवन एवरीवेर पार्किंगाचो सामकें एक्स्ट्रीमली हेडेक प्रॉब्लेम जाला ऑल ओवर गोवा. चवथी गोश्ट हांव सांगता हेजो पळय कोस्टल लायनी पळय आहा कोस्टल लायनीचेर लोक पडून मरतात. थंय तुगेले नाका जाल्ले पिवन आजतेरी करतात मर्डर जातात कोण एकमेकाची बाटली तकलेर मारतात. तेन्ना ही MPन सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन हो प्रश्न मागून सेंट्रल गव्हर्मेंट मिनिस्ट्री जी पळय आहा ताजे कडल्यान कितें तरी घेवन हांगा सगळें एक सोल्युशन करून जें पळय हांगा इतलें जाता तें सगळें कंट्रोला हाडचें आनी तें बंद करचें अशी आमची मनोवणी तांचे कडेन मागणी आहा. तो MP काँग्रेसीचो जालो किंवा BJPचो जालो तो प्रश्न हे ताणें प्रश्न थंय असेंब्ली पार्लमेंटा भितर मांडपा जाय आनी ताजें सोल्युशन कितें तरी करपा जाय. तुमी इलेक्शना प्रॉमिसीस ज्यो पळय कितें दिल्ल्यो आहा त्यो तुमी फुलफील करात. बेश्टे प्रॉमिसीस दिवन त्यो फुलफील करनासतना रावना त्यो पयलीं फुलफील करच्यो. आनी तर तरेच्यो ज्यो पळय सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्किमी आहात लोकांक वासत कशी केल्ल्यो आसात त्यो आमकां गोंयकारांक कळना कारण आमी दिल्ली पावनात. त्यो स्किमी तुमी गोंयांत हाडून लागू करच्यो आनी त्यो स्किमीची एडवर्टायज करून लोकां मेरेन पावोवच्यो ही एक म्हगेली तांकां मनोनीत मागणी आसा. Is a source of life. The MPs of North and South Goa newly elected should concentrate on Madhya River, first point, because water brings, which comes to Goa to feed 7 rivers, comes from Madhe, that is a feeding river to the 7 rivers. And then once you have stabilized the water content and water which is the source of life, then everything follows. Subsequently, Goa is a pollution-free state. Coal is a big headache for Goa because coal causes huge pollution. Then there is other cutting of the hills and forests. Then there is subsequently infrastructure should meet the needs of construction. Roads, water, power, electricity should be sufficient. You are building, constructing, changing the zones as and when required, the state government, but there is no sufficient infrastructure. The roads are getting burdened. The electricity power is getting burdened. There is failure. So these are the main issues they should concentrate on. The South Goa, North Goa MPs, newly elected, should focus
on how Goa, a small state, should improve its infrastructure to meet the needs of the construction. ताच्यो अडचणी सुटाव्यो करूंक लागू जावपी अधिकाऱ्यांनी दोळे आड केल्यात देखून मडगांवच्या हावसिंग बोर्डान रावपी लोक एकसारको निराशीपणान जियेता. पावसा आदीं सुरू करून अर्देकुटे सोडलेल्या वावराक लागून रस्त्याची तशेंच जाल्या आनी रस्त्याचेर फोणकुलां आसात ती जाग्यार घालूंक नात. आतां पावसाक सुरवात जायत पर्यंत लोकांच्यो अडचणी आनीकूय वाडल्यात. ताका लागून अधिकाऱ्यांनी जाता तितले बेगीन पावलां उबारची म्हूण उलो मारला. गॅस पळय घातले पयलीं रोड बरे आसलेले रोड सगळे मोडून सगळे हे करून गेले आनी वेवस्थीत पावसान इतली चिखल जाता सगळी फोडकुळे पडिल्ले आसा आनी ते सगळी अशी गाडी बी गेले न्हू सगळे आमचे वयर चिखल येता आनी आमची सगळी दुकानां म्हणटात चिखल कोण आयला तेच्या आंगावर चिखल ताका कितली बरी सांगले तेणी लेवल करता म्हणून कांयच करूना. फाटले रोडूय खूब हे जाल्ले आसा. पूण हें काम पावसा पयलीं स्टार्ट जाल्लें न्ही? हय पावसा पयलीं स्टार्ट जालें. पूण अजुनूय तुमकां त्रास पडटा हांगा पावस पडलो? एकदम लोक येता उदक रावता आनी भरपूर चिखल सगळे आमचे चिखल सगळे घरा भितर सुद्दां चिखल येता. तेणे काय सांगलें जाल्यार येता म्हणटा मागीर कोणूच येवना आनी ते फातर सुद्दां तशी दवरिल्ले ते रिवर्स घेत आसतना आमच्या गाडयेक सुद्दां फातर लागले. फातर तर काड म्हणल्यार तरी कांयच आनी तेज्यान त्रास जाता. अशी हौजी मोड सगळे रोड सगळे पडून उडयले तेणी सगळे पडले सारकी करता म्हळ्यार कोणूच येवन पळयना. चिखल मातसो पावस पडले एक 10 मिनटां पावस पडले जाल्यार सगळे चिखल जावन सगळे आंगावरच येता म्हणजे लोकांच्या आंगावर येता. हांगा लोक देवळान येता ते लोकांचे हेज्यावर आंगावर ते गाडी सायडीन गाडी गेले न्हू तेज्या आंगावर येता. अशें करून लोकांक खूब त्रास जाता. आयतारा दीस घसघश्यांनी चडलेल्या पावसाक आनी झुमझुमीत मारलेल्या वाऱ्याक लागून शापोरांत दाबोल वाडो कांयसुवा वाठारांत दुकानाचेर आनी कॉपेलाचेर एक व्हडलो रूख कोसळून पडलो. ही खबर थंयच्या लोकांक रोखडीच 5 वांगड्यांक कोडीत केली आनी तांणी आदार मोजतीक म्हापशाच्या उसो पालोवपी खात्याच्या आनी बिजलीच्या खात्याच्या मनशांक त्या जाग्यार आपोवन हाडले. ते रोखडेच गोडणीच्या जाग्यार आयले आनी पडलेलो रूख कातरून थंयचो मेकळो केलो आनी सुमार 50,000 रुपयांचे लुकसाण जावपाचे वाटायले. आमकां कॉल येयल्ले सारके 11:59 सकाळीं येयल्ले कॉल. पूण आमकां सकाळीं भरपूर कॉल आसलेली पेंडींग सो आमकां येवपाक मेळोंक ना. सो आमी कॉलराक सांगलें कॉलर सुरेंद्र गांवकर ताका सांगलें आमी येतले मागीर म्हणून गोवेकर सो आमी येतले म्हणून सांगलें कॉलाक. आमी 4:30 सो आमी हांगा पावले. पावले आमी इन्सिडंट पळयत जाल्यार हांगा शॉपार पडला म्हणून सांगलें पूण शॉपा वयले थोडे क्लियर करताले तेंचे मनाय घेवन ते मागीर खुर्साचेरूय पडलेले तेंचे मागीर सगळे ते क्लियर बीन केले आमी कितें आसलेलें ते. आनी वांगडा फायर फायटर चारी आसलेलो दत्तराज ताणें बरें काम केलें. तशेंच दिपेश गावडे ताणें बरें काम केलें. तसोच स्वप्नेश कलंगूटकर आसलो ड्रायव्हर ऑपरेटर तेणी हातभार लायलो. डॅमेज कितें जालें? डॅमेज म्हणल्यार तेजे खुर्साक आमी खुरीस आसलेलो तो सारको सेफ करून काडलो आमी. आनी डॅमेज म्हटल्यार एट अरावंड 50,000 तरी आहा कित्याक तेंचे ते कंपाउंड बीन सायडीचे मागीर कितें पत्रे बीन आसलेले ते सगळे डॅमेज जाले. आयज 2 सुमार वारो आनी जितलो पावस येयलो नेटान ती एक लोक येयलो तितून कितें जालें ही भेंडीची आसली ती भेंडी मुळांसून पडली आनी पडटा आसतना तेंच्यांनी सगळे 4 घरां आहा 4-5 घरां आहा तेंच्यो वायरी तुटल्या ती 26 वायरी आहा पळय त्यो सगळ्यो तुटून भितर गेल्यो आनी तोच खुर्साचे हे डॅमेज जाले आनी तितूनच तेजो माडूय हो बँड जालो. हो आतां फाल्यां हें करूंक सोदता आमी तो कापताले माडूय तो बँड जालो. आनी तशेंच मागीर फायर ब्रिगेड येयली तेंच्यांनी खूब हेल्प केलें. तशेंच इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे मनीस येयले सोमते तेंच्यांनी लायट बंद केली तेंच्यांनी हेल्प केलो आनी परत लायट रिस्टोर केली. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी खंय भाई आतां सारको एड्रेस? आमी दाबोलवाड्यार आहा शापोरा. शापोरा ते झाड पावसाक आनी वारें आसलेले सो ते अकस्मात सकयल येयले. सो सकयल येयना फुडें आमी आमच्या पंच मेंबराक सुरेनाक फोन केलो आनी तेणेन आमकां रोखडीच म्हापसाची फायर ब्रिगेड अरेंज केली आनी तशेंच अंजुना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या लायनमॅनाक धाडून आमकां ते सगळे क्लियर करपाक आमकां तो हेल्प करता आनी स्टार्टींग टू एंड पासून तो आमच्या बरोबर आहा. सोमारा दीस
तालिगांवचे गांवचे पंचायतीन तालिगांवच्या शेतकाऱ्यांक सारे वांटले. सरकार शेतकाऱ्यांक उणे मोलाचें सोंपेपण आनी ट्रॅक्टर दिता देखून अशे तरेचें फुडारपण शेतकाऱ्यांक जाता तितलें पीक काडूंक आनी ताका नेट दिवंक मजूत कोत्ता. शेताची जमीन रोय नासतना पोडींग पडलेली आसा आनी थंय कोणूय पीक काडूंक सोदता जाल्यार ती शेतां ताका रोवंक दितले म्हूण पंचायतीन परगट केला. हांव आतां सगळ्यांक पळयता चडशे सगळे सिनियर सिटीजन्स आसा जे इतले वर्सां तालिगांव पीक हे काडीत आसा. सो आमी ह्या फावटी चिंतताले की आमचे यंग्स कोण भुरगे आसा ते सपोज फुडें करपाक जाय. जी मेन गजाल आसा तालिगांवची, तालिगांव इज नोन फॉर आमचे पिकावळ येता चडशी तांदूळ जावं नाजाल्यार वांयगी जावं नाजाल्यार मागीर इवन वॉटरमेलन हे फुडें गेले म्हणटकीर आमकां सगळ्यांक कित्याक जेवण हें मेन इम्पॉर्टंट आनी उकडे तांदूळ हे आमकां जायच. गोंयकारांक तरी उकडे तांदूळ आनी कडी हे तर मेळ्ळे जाल्यार आनी कांय नाका अशें म्हाका दिसता. सो तेज्या खातीर तुमी मातशी ट्राय करा की यंगस्टर्स फुडें येवपाचे. पंचायत मॅडम जेनिफर बाबूश सर हे सदांच आमच्या फाटल्यान आसा. कितेंय जाय जाल्यार ते रेडी आसा करपाक. फक्त एक स्टेप फुडें घेवपाची गरज आसा, ती आमी घेवपाक जाय. सो म्हाका दिसता की तुमी मातशें एक आमकां सांगचें की बाबा खंयची सपोज थोडी शेतां आसा जी कोण लायना आनी कोण इंट्रस्टेड आसता लावपाक. कित्याक खूब जाणां कडेन लावपाची उमेद आसता पूण शेतां कमी आसता. सो तुमकां तशें कितें आसलें जाल्यार तुमी आमी पंचायतीक कळोवंक शकता. नाजाल्यार आमचे कडल्यान आतां ट्रॅक्टर्स आसा किंवा एग्रीकल्चरांतल्यान ते सबसिडी आसा, ह्यो सगल्यो जे करपाचें आसा तें आमी ह्या फावटी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता एक तालिगांव पंचायत की आमी हें करून तुमकां दिवंक शकता. आमचो एक रिप्रेझेंटेटीव दवरतले आमी सो दॅट फाल्यां तुमकां तुमचें कितें मेळपाक जाय तें आमी तुमकां अश्युरन्स दिता ते गव्हर्मेंटा कडल्यान घेवपाचें आमी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक शकता. फक्त तुमचो एक क्रिटिसायज करिनासतना की हें जायना तें जायना ब्लेम गेम करची न्हू. फक्त आमी कितें करुया की एक जावन फुडें सरोन हें तालिगांवचें नांव ह्या कल्टिवेशना खातीर फार्मिंगा खातीर फुडें काडया. उपेंद्र फॉर हेरल्ड टीव्ही. इमॅजिन पानाजी स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंट लिमिटेडान काकुलो जंक्शनाशी बांदलेल्या बेत्याच्या नव्याच बांदलेल्या रस्त्याक फुटी पडलेल्यो नदरेक येतात. हांगासर वावर अजूनय चालू आसा आनी रस्तो अजूनय येरादारीक उक्तो करूंक ना. The rains have revealed the sad truth about the smart city project in Panjim. As the monsoon commences across the state, heavy showers have caused significant damage to the state. One such major damage is the roads built by the smart city officials near Kakulo Junction. Panjim developed cracks. Although the authorities failed to complete the works on time, the substandard works have proved the negligence of the authorities in getting the work completed on time. For Herald TV. रिटीक. आयतारा दीस सोडलेल्या भरपूर पावसान पणजे बुट्टेची परिस्थिती तयार केली आनी थंय रावपी लोकांक
आनी हेरांक चलून भोवंक आडखोड केली. पावसाचो काळ सुरू जाला देखून गोंयच्या IMDन रेड आनी ऑरेंज अलर्ट दिला. पावसा पयलीं केलेल्या वावरा वेळार स्मार्ट सिटीच्या वावराच्या अधिकाऱ्यांनी उदक व्हांवून वचूंक मातूय वाट दवरूंक ना देखून थंयच्या लोकांक बेजत जावंक उक्तायला. चड वेळ पावस पडना न्हू म्हणून एक वर कित्याक पडला कोण येयल्ले CCBचे बीन CCBचे कोण येयल्ले कोणूच येवंक ना ते काय करून फायदो ना लोक एरिया हांगा तेका लागून ते काय जायत ना पूण स्मार्ट सिटीन काम हें केल्लें न्हू म्हणून रस्ते गटर बिटर उस्तिल्ले न्हू तरी सगळे करून सुद्दां वापरता न्हू उदक एवरी हेड सिच्युएशन सेम सेम ना काय फायदो ना गव्हर्मेंटाचो चिंतना हिल आनी ते बॉटम एरिया न्हू गोंयान तेका लागून जाता ते तुमची शॉपूय मातशी सकयल आसा न्हू हय सकयली हय आतां पळय आमचे उदक देंवलें तेंचे आजुनूच देंवना आतां तुमी गटर हुस्पूंक ना म्हणून भरता केले तेणें हाय लेवल फुटपाथ केले पळय ते तुमी दिश्टी पडटा थंय सुद्दां ते करपाचें न्हू थंय करूंक ना तेंचें उदक आजुनूय थंय उरलां पळय अर्देक देंवला उदक अर्दें उदक उरला कित्याक थंय तेणेन फुटपाथ बांदूंक ना हांगासून हांगा बांदलें तें गुजरातसून हांगा मागीर थंय सुद्दां बांदपाक जाय न्हू थंय बांदूंकूच ना घरा पळय हातीन ते बकेट घेवन वायपर घेवन क्लीन करपाचें आनी उपयोग कांय ना कोणाक ब्लेम करून आतां फायदो ना लोक स्मार्ट रावले न्हू सगळे स्मार्ट जातले मागीर कोणूच स्मार्ट ना म्हणल्यार जाल्यार प्रॉब्लेम येतले मागीर अबुजा बॉयसान घडून हाडलेल्या इंटर वॉर्ड टोर्नामेंटाच्या मोन बुलगावपी खेळान आजीर आसलेल्या खेळा मोग्यांच्या दोळ्या मुखार दादोस बॉयसान अल्फा बॉयसाक 1-0 गोलान हारोवन जोईत सोडली. The inter-ward tournament match started with Alpha Boys displaying great enthusiasm and determination to score the first goal. Their efforts, however, were meticulously countered by the well-prepared defense of the Dados Boys, resulting in a goalless first half. The second half saw a revitalized Dados Boys side bursting with vigor. Their persistence paid off when Preeton broke the deadlock, putting Dados Boys in the lead. Alpha Boys, in their quest for an equalizer, advanced their team but were not able to break Dados' defense led by Kevin. Dados Boys claimed victory over Alpha Boys by 1-0. Inacio for Herald TV.
आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकोलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.